अभिनंदन पावले. आयज हांगासर अध्यक्षपद म्हणजे बार्देश तालुक्याचे महिला अध्यक्ष आज ती म्हाजी जबाबदारी दिल्ली आसा तेन्ना हांव सेंट्रल कमिटीचे मनाक आजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष श्री देवानंद नायक, तशेंच आमचे वायस प्रेजिडंट आमचे गोवेकर कृष्णनाथ गोवेकर सर, तशेंच बाकीचे आमचे आदरणीय सगळ्यांक आदरणीय व्यासपीठ म्हणटा कित्याक सगळ्यांची नांवां घेतलेलीं आसा. आनी तशेंच सेंट्रल कमिटी वयली आमची महिला अध्यक्ष भारती नायक, तशेंच त्याच बरोबर सेक्रेटरी आमचे हेमश्री गोलतकर आनी तुमी सगळीं म्हाजी भयणी. आयज आमी हो समाज घेवन फुडें वचपाक जाय आनी कसलोच भेदभाव धरनासतना आमी एकजुटीन काम करपाक जाय. आनी जी म्हाजे जी 7 मतदारसंघाची आतां जबाबदारी दिल्या आनी तुमी म्हाज्या बरोबर आसतली तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन तुमच्या कडेन मागता तुमी तितकोच म्हाका साथ दितली आनी सगळें फुडें काम करपाचें. सेंट्रल कमिटी आमच्या बरोबर आसतली पूण तें काम फुडें व्हरता आसतना तुमचोय मेन आदार जाय म्हाका, जाल्यारूच आमी फुडें सरतली. आनी आयज म्हाका ह्या कमिटीन जी जबाबदारी दिल्या हांव तेंचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. हांव चड वेळ घेना कित्याक पयलेंच आतां तुमच्या फुड्यान येता आनी म्हाजे हे 2 शब्द तुमी आयकून घेवचे आनी फुडें आमी बरें काम करुया अशें हांव मागतां.